अध्याय 9 पास्काची तारीख इजिप्तांतल्या निर्गमना उपरांत दुसऱ्या वर्साच्या पहिल्या म्हयन्यात सिनायच्या अरण्यात सर्वेस्पर मोइशे कडेन उलयलो. ताणें म्हणलें, निर्दिश्ट काळार पास्क संभ्रमोवंक इस्रायेलींतांक सांग. ह्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजेर तुमी तें ताच्या सर विधी आनी नियमा प्रमाणे संभ्रमोवंक जाय. पास्क संभ्रमचे खातीर मोइशेन इस्रायेलींतांक आज्ञा दिली. तांणी पयल्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजेर सिनायच्या अरण्यात पास्क संभ्रमलें. सर्वेस्परान मोइशेक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे इस्रायेलींतांनी केलें. पूण थोडे मनीस एक मोडें आपटून अशुध्द जाल्ले देखून त्या दिसा पास्क संभ्रमोवंक तांच्यान जालें ना. त्याच दिसा हे मनीस मोइशे आनी आरोना लागीं आयले आनी म्हणूंक लागले, आमी एक मोडें आपटून अशुध्द जाल्यांव, तरी निर्दिश्ट काळार हेर इस्रायेलींतांसोवें सर्वेस्पराक कानीक भेटोवंक आमकां कित्याक आडवारचें? मोइशेन तांकां जाप दिली, तुमचे विशान सर्वेस्पर म्हाका कसलो आदेश दिता म्हूण हांवें समजून घेसर तुमी रावा. सर्वेस्परान मोइशे कडेन उलोवन म्हणलें, इस्रायेलींतांक अशें सांग, जो कोण तुमचे मदें वा तुमचे संतती मदें मोडें आपटून अशुध्द जाता वा पयनार आसा, ताणें सर्वेस्पराच्या मानाक पास्क संभ्रमूं येत. तसल्या व्यक्तींनी दुसऱ्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजेर तें संभ्रमचें. तांणी पास्काचे शेळये सोवें बेकामेर उंडो आनी कोडू भाजी खावंक जाय. दुसऱ्या दिसा सकाळ पर्यंत शेळयेचें कांयच उरूंक सोडचें न्हय वा शेळयेचें एकच एक हाड मोडचें न्हय. पास्काच्या सर विधी आनी नियमा प्रमाणे हें पास्क संभ्रमचें. पूण एक मनीस अशुध्द ना जाल्यारी वा पयनार ना जाल्यारी तो पास्क संभ्रमोवंक सुखात जाल्यार ताका लोकां मदलो काडून भायर घालूंक जाय. कित्याक निर्दिश्ट काळार ताणें सर्वेस्पराक कानीक भेटोवंक ना. आपल्या पातकाची शिक्षा ताणें भोगूंक जाय. तुमचे मदें वस्ती करतलो एकलो विदेशी सर्वेस्पराच्या मानाक पास्क संभ्रमोवंक कुशी वरीत जाल्यार ताणें पास्काच्या विधी आनी नियमा प्रमाणे तें संभ्रमोवंक जाय. तुमकां सगळ्यांक जावं विदेशांक जावं स्वदेशांक आसा तो कायदो एकच. खूप निवास उबारलेल्या दिसा एका खूपान निवास म्हणजे सोल्ल्या शासनाचो तंबू धांपलो. सांज तावन सकाळ पर्यंत ते निवासा वयर उज्या रुपान रावलें. अशें सदांच घडटलें. दिसाच्या वेळार खूप निवास धांपतलें, रातच्या वेळार तें उज्या परी दिसतलें. जेन्ना तें खूप तंबातावन वयर सरतलें तेन्ना इस्रायलीत शिबीर मुखार व्हरतले. जेन्ना तें रावतलें तेन्ना इस्रायलीत तंबू मारतले. सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे इस्रायलीत मुखार वतले आनी ताच्याच आदेशा प्रमाणे ते तंबू मारतले. जितलो काळ खूप निवासाचेर रावतले तितलो काळ लोक शिबिरांत रावतलो. खूप निवासाचेर जायते दीस रावल्यारी इस्रायलीत सर्वेस्पराक विधेय जातले आनी मुखार वचनातले. पूण थोडे फावटी खूप थोडेच दीस निवासाचेर रावतले तवळ ते सर्वेस्पराच्या आदेशाखाल शिबिरांत रावतले आनी ताच्या आदेशाखाल शिबीर मुखार व्हरतले. थोडे फावटी ते खूप सांज तावन सकाळ पर्यंत मात्र रावतले आनी ते सकाळीं वयर सरतना ते मुखार वतले. दिसा मदें जावं रातीचें जावं जेन्ना ते वयर सरतले तेन्ना ते मुखार वतले. खूप निवासाचेर 2 दीस वा 1 म्हयनो वा चड काळ रावले जाल्यारी ते शिबिरांतच रावतले आनी ते मुखार वचनातले. पूण ते वयर सरतच ते मुखार वतले. अशें ते सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे तंबू मारतले आनी ताच्या आदेशा प्रमाणे मुखार वतले. सर्वेस्परान मोइशेक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे ते ताका सदांच विधेय जावन चलतले.